तुमचे सोबे हासू तुमचे सोबे आसू मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें कुडीचो जीव काडटा ताका भिवू नाकात, कित्याक तांच्यांनी ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फराक हेमकोडांत नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतले एकूय तुमचे बापाक कोणून आसतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे सगळे केंस मेजरले आसात. म्हणटच तुमी भिवू नाकात. शेरकांच्या बिऱ्यां परस तुमी ओदीक व्हरती. देखून म्हजो पाटलोदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर पुरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलोदार. म्हूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय पुरगोटलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसता म्हज्या बापाक उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता मोगळ बाबलो एक पावटी एक कुड्डो भुरगो कायट उबयतालो कायट आनीक एक मनीस ते वाटेन पासर जाता आनी तो पळयता हो भुरगो कुड्डो ताका दिश्टी पडना. तरी पूण तो आपलो कायट उबयता दुसऱ्या भुरग्यां बरोबर. आनीक हो मनीस त्या भुरग्या बरोबर येता भुरग्या बरोबर आनी विचारता, भुरगे हांव जाणा तूं कुड्डो, तुका दिश्टी पडना. तूं म्हाका सांगशी खूंय आसा तुजो कायट? दोरतरेर आसा, वयर आसा? आनी तेन्ना तो म्हणटा म्हजो कायट वयर आसा, दोरतोरे ना. आनी हो मनीस अजाप जाता, कशे भाशेन ह्या कुड्ड्या भुरग्याक गोमले ताजो कायट वयर आसा म्हूण. आनी ताका विचारता. आनी तेन्ना तो म्हणटा तूं जाणा म्हाका दिश्टी पडना खरें म्हजो कायट खूंय आसा तो, पूण ह्या सुता वरवीं म्हाका गोमता. आय कॅन फील द प्रेजन्स ऑफ द कायट विथ द स्ट्रींग. आतां तो वयर आसा आनीक हे म्हज्या हातींतल्यान हांव सगळें कंट्रोल करता. मुगळ बाबंडो ह्या भुरग्याचो एक जाणवायचो जबाब आमकांय बी आयज आमच्या जिविताचेर एक नदर घालपाक उलो करता. वॉट इज इम्पॉर्टंट इज टू फील द प्रेजन्स ऑफ द डिवायन इन आवर लायफ. आमच्याय जिवितांत ह्या भुरग्या भाशेन आमचेय बी आतां ते भाशेन वो आमचे जिणेंत आमी वी शूड फील द प्रेजन्स ऑफ गॉड. खरेंच देव म्हज्या जिवितांत आसा, देवाचें आसने वो देवाची पदवी आसा. आनी हे देवाच्या आसण्यान वो देवाच्या पदवेन हांव म्हजें जिवीत फुडें वेता, फुडें चलता, हें गरजेचें. आनी हें मोगळ बाबंडो भाग्यवंत इनास लॉयला परतून भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेराच्या तकलेन घालतालो. तुमी जाणात भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेर व्हडल्या कुळेंतलो ऑफ अ नोबल बर्थ, व्हडल्या भाटकाराचो चलो, जायते पयशे आशिल्ले, जायती गिरेस्तकाय आनी ताची एकूच हुस्को एम्बिशन संवसाराक फेमस जावपाक. तकलेन तो हुशार, तो युनिवर्सिटींत शिकयतालो, ऑलरेडी फेमस जाल्लो, पूण आनीक फेमस जावंक ताची आशा. आनी इनास जेन्ना ताच्या रुमांत रावतालो तेन्ना ताका म्हणटा, तूं ही चिंतना बाळगिताय फेमस जावपाची आख्या संवसारांत, तुजो ओत्मो खंय आसा? कित्याक मुगळ बाबंडो मास्पूण ताका ओत्म्याचें पडलें नासलें, मास्पूण संवसारी मौजा. तो रुमांत रावतना रातचो पाठींक वचपाक मागीर सगळी संवसारी आशा, संवसारी बोंडावण्यो ताच्या जिवितांत. देखून बागेन पावलो ताका भाग्यवंत इनास ताका म्हणटा, खंय आसा तुजें जिवीत? खंय आसा देव तुज्या जिवितांत? वेर इज गॉड? Is there a place for God in your life? Or
ओनली वर्ल्ड, फकत संवसार देवाकूय आसा स्वाद. आनी जेन्ना परतून परतून म्हगेलो बाब म्हणलो भाग्यून दिनास ताका म्हणटा, आनी कित्याक उपकारो तुवें आख्खो संवसार जोडीत तुजो आत्मो इबाडीत आपूण कितें करता तें खरेंच पिशेपण हें ताका दिसता. आनी उपरांत भाग्यून दिनासाच्या सांगणे प्रमाणेच्यान आपलें जिवीत बदलता आनी ताचेच संस्थेचो एक वांगडी तो जाता. ही बिकम्स अ मेंबर ऑफ हीज सोसायटी. जेजुईट ताणी घडलोली ती इनासान. आनी उपरांत आमी जळाव ताची जिवीत आमी पळयलां थोडेच ह्या विडियोंत. कशे भाशेन म्हगेलो बाब म्हणलो तो आमचे इंडियेंत आयलो, आमच्या गोंयांत आयलो, आनीक हे भाशेन जायते जायते लोकांक हो जेजूचो अणभव ताणें दिलो, देवाचो अणभव. आनी ह्याच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना जेजू म्हणटा तुमकां जायते जायते त्रास पडटले, भियेनाकात. तुमकां धरून व्हरतले, तुमकां गाराणें घालतले, तुमचेर बोगडाण घालतले, तुमकां त्रास करतले, भिवू नाकात. तुमचे तकलेचे केंस पासून मेजलेले आसात. कोणाक भियात? देवाक. मनशांक भिवू नाकात. कित्याक सांगू ताणी जेजू म्हणटालो म्हजे पदवेचेर, म्हज्या बापाचे पदवेचेर तुमचो विस्वास आसूं दी. बिलीव इन द प्रेजन्स एंड द प्रोविडन्स ऑफ माय फादर. कितें खावपाचें, कितें व्हरपाचें, कितें न्हेसपाचें, कोण तुमकां जेवण दितलो, कोण तुमकां रावपाचें पळयतलो, तें तुमी पळोवं नाकात. तें सगळें देव पळोवन घेतलो. आनी खरेंच म्हगेलो बाब न्हू हेंच भाग्यवन फ्रांसीस शेवराच्या जिवितांत जालें. आख्खें जिवीत म्हगेलो बाब न्हू ताणें देवाच्या हातांत सोडलें. तुमी जाणात आदीं प्लेन नाशिल्ले, मोटरां नाशिल्लीं, जावं ट्रेन पासून नाशिल्ल्यो. पूण आगोटींतल्यान तो येवन इतले म्हयने, इतलीं वर्सां ताणें काडलीं. आनीक वाटेर जायत्यो जायत्यो आडखळ्यो, दुयेंसां कितलीं, मरपाचे कितले अणभव, पूण केन्नाच ताणें धीर सोडूंक ना. इश्टानो आयज जेन्ना आमी ताका आमचो गोंयचो साहेब म्हणटा, आमी गोडे ताची फेस्तांच करूंक जाय ते पडे आमी उत्तम. पूण ताचें जिवीत आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी जावं दी, चान्स जावं दी. म्हजें जिवीत देवाच्या अणभवाचेर आसा. डू आय बेज माय लायफ ऑन गॉड्स एक्सपिरियन्स? वो देवाच्या मोगाचो जो म्हज्या काळजांत आसा, वो संवसारी मनशांचो, संवसारी वस्तूंचो मोग म्हज्या काळजांत. तर हें आयज सावन आमी आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवया. आनी भाग्यवन फ्रांसीस शावेर जो आमचो गोंयचो राखणदार, तुमी जाणात फाटल्या दिसांनी आमी सगळ्यांनी एक चळवळ कशी केली ह्या इलिगल कन्स्ट्रक्शन जें आयलोलें आसा गोंयांत, व्हडल्या गोंयांत, ताचेर. आनी तुमी जाणात वॉट इज द पर्पज ऑफ द स्ट्रक्चर? कित्याक? न्हय कसल्याच कारणाक लागून, बट जस्ट फॉर एन्जॉयमेंट, अदीक अदीक मजा मारपाक. बिकॉज द वे इट इज बिल्ड, तें बांदलोलें आसा तें म्हगेलो बाबून तुमी जाणात कित्याक अशे भाशेन सारकें न्हंयचे देगेर कित्याक बांदलां तें. बोटींतल्यान हे भाशेन तांचे मनीस येवन रातच्यो पाट्यो करून जावं सगळें वायट पसरपण करून हे भाशेन म्हगेलो बाब म्हणलो आनिकूय बी जायतीं बिल्डिंगां येवपाचीं आसात थंयसर असलीं. आनी तुमी जाणात असलें जें वायट चल्लां देवाक केन्नाच मानूना. आनी हे न्हंय पयलेच फावटी, पूण आदीं पासून त्या शारांत जें कितें वायट चलतालें तें देवान म्हगेलो बाब म्हणून आपशेंच आपली पोरवी दाखोवन ताचो भस्म केलो. तो देवाची न्हीद आसा. आनी मागीर आमी जी चळवळ आमी सुरू केल्या बेगीनूच हें जें स्ट्रक्चर थंयसर आयलोलें आसा तें बेगीनूच मोडपाक, आनीक जी स्वाद आमकां जावन आसा एक मागण्यांची, पवित्रपणाची स्वाद, ती आमकां आमच्या गोंयच्या साहेबान राखून दवरूंक. आनी भाशेन आमकांय बी हो देवाचो अणभव आमच्या जिवितांत घेवंक हो गोंयचो साहेब आमकां आदार जावंक, ताची मजत आमकां जोड एकल्या केमिसांत मागुया अशें आसा.